మా ఇండియా తే క్రికెట్ ఉంది ధర్మ ఉంది మతం ఆತೆಕೆ ಅದ್ ಧರ್ಮ ಅದ್ ಮತಮುನ್ ಪೇನ್ ಸಚಿನ್ ತೆಂಡೂಲ್ಕರ್ ಬಾರಿ ಇತಕೆ 25 साल नल इंडिया तांदा क्रिकेट करसी दुनिया ते बोरे क्रिकेटर सरसो आयो परंग अचोंग रिकॉर्ड क्रिएट की तोर क्रिकेट नगा ओन पेजे ओनांग रिकॉर्ड कोन पीडवलीर बोरे मंतेर की इंजरितके माकोन वरणय पुरल केंजवा अंत वोरे किंग कोहली विराट कोहली मिस्टर कंसिस्टेंसी मिस्टर अग्रेशन द रन मिशन द रिकॉर्ड ब्रेकर द गोट हीन वेस्चर ಸೊತ್ತಕ್ಕೆ ಪೊರಲ್ ಬದ್ದೆಗಿರ ಮನಿ ತನತ್ ಕರೆ ಮಾತಲ ದುಂದಿಯೇ ಕರುತೆ ಮತ್ತ ಡುವಡುನ್ ಮೋಡಿ ರನ್ ಕೀವಲ್ ಇನ್ಕೆ ಇತ್ ಪಿಡಿತೆ ಬದ್ ಕಂಡೀಷನ್ ತೆಗಿರ ರನ್ ಕೀಸೇರ್ ಬಾತೋರ್ ಬೌಲರ್ ಮತ್ತೆ ಗಿರ ಧೈರ್ಯಂನೆ ಕರ್ಸೇರ್ ವರ್ಲ್ಡ್ ನಂಬರ್ 1 ಬ್ಯಾಟ್ಸ್ಮನ್గా ನಿಲ್ತೋರ್ ವಿರಾಟ್ ಕೊಹ್ಲಿನ್ अचोर डेगुर पोरोल अचोर इजीगा वाचिले बच्चोरो मेहनत बच्चों अपमांग बच्चों तकलीफ बच्चों विमर्शन एदुर निल्सी तन्व मेहनतुन पोरो नमकम इर्सी वर्ल्ड नंबर 1 ಬ್ಯಾಟ್ಸ್ಮನ್గా मारितोर मा समझिरकुने चेतो कीवाल किंग विराट कोहली ना लाइफ स्टोरी ता बारिते इद वीडियोदा करिकी कट